गोयचे पुलीस अधिकारी जे आसात ते सरकाराचे जावय जाल्यात असो सणसणीत आरोप गोवा फोरडाचो मुखेली विजय सरदेसायान केला। आंतरराज्य सोऱ्याचो वेपार, बेकायदेशीर कॅसिनो, जुगार आणि गोमासाची तस्करी सारकिल्ले बेकायदेशीर व्यवसाय भाजप सरकाराच्या तेक्यान चलतात असो आरोप लेगीत विजयान केला। पुलिस ऑफिसर म्हणटा सरकारी जावय एक पुलिस स्टेशना वयले ते सरकारी जावय जाल्ले आनी ते सगळे जाग्यार उडयता म्हणजे कितें आतां हो बीफ जालो, थंय मोडको जालो, थंय कोण तो कजिनो कोण चलयता गोंयचे ते चॅक करात, इलिगल कजिनो चलतात ते कोण चलयता, मोडको कोण चलयता, सगळे हातून रुलींग पार्टीचो इन्वॉल्वमेंट आहा। तूं म्हाका सांगचो मरे कोण ओपोजिशनाचो आहा आनी ओपोजिशनाचो आसा जाल्यार ताका सोडटा कित्याक हातून सगळे हेच इन्वॉल्व आहा। सगळे काळे धंद्यान आमचो भगवो कलर फाटल्यान आहा, ब्लॅकाक फाटल्यान बॅकींग बीजेपीचे कलराचे सारखे बॅकींग आहा, नाजाल्यार ही वस्तू जावंक शकना। नाजाल्यार तूं म्हजेर सांगू आमच्या फातोर्डा मतदारसंघात हें चलता आनी विजय बॅकींग करता सांगे मरे एकूय म्हाका केस सांगची जंय आमचे सपोर्ट आहा, नाजाल्यार तांणी सांगचे तांच्या हातून कित्याक चलता तें। बाब रमेश तवडकर सांगता की आपल्यान ते इल्लिगल कजिनो आहा ते काणकोणा बंद उडयले म्हणून, आपूण काणकोणा बंद उडयला म्हणून तो सामको हड्डे फुलोवन सांगता। अजून ते कितें काणकोणचे शेजराक दुसरो तालुको आहा दुसरो गांव आहा थंय चालू आहा, थंय कोण आहा आनी कोणाचे बॅकींग आसा आनी रुलींग पार्टीचे बॅकींग ना जाल्यार रुलींग पार्टी हे कित्याक पत्करता? वाय आर यू टॉलरेटिंग दीस? टेक एक्शन. It is all because you all are hand in glove, because you all are the beneficiaries of these illegal businesses.